आमच्या समियान जेजो क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू ह्या अपुर्बेच्या कृपेच्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोळवून झुजाऱ्या सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा. बोळवून तूं झुजाऱ्या सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा. न्यायकर्तांचो बूक अध्याय 6 वळ 12. जजेस चॅप्टर 6 वर्स 12. सर्वेस्पोर देव म्हजे सवे तुजे सवे आमचे सवे आसा तर ह्या भोवपवित्र सक्रामेंतांत तो भोवपवित्र युक्रिस्तांत हजर जाता तर आमी ताका स्वागत करया. गावया तें गीत आमी आयल्या हांगा तुका होगळसूंक काळजां आमची उबारन तुका नांव वाडूंक E50 ऑन पेज नंबर 137 137 137 पान नंबर. आमी आयल्या वांगा तुका होगळसू काळजां आमची उबार तुका नांव वाडू आमी आयल्या वांगा तुका होगळसू काळजां आमची उबार तुका नांव वाडू आनी आमचो मोग तुजे थंय उमाळटा तुजे थंय उमाळटा. काळजांत थावन आमी म्हणटा काळजांत थावन आमी म्हणटा आब्बा बापा आब्बा बापा तूं आमकां दिताय तूं आमकां दिता सुख आनी संतोष सुख आनी संतोष. काळजांत थावन आमी म्हणटा काळजांत थावन आमी म्हणटा मोगाळ बापा मोगाळ बापा. केदे वर्ते भाग आमचे देवाच्या हजरपणान देवचे देवस आमच्या मध्ये हजर जाता. आमी आयल्या हांगा वाखाणूंक आमच्या समिया जेजूक आमी आयल्या वांगा तुका वर्णुच्या तुका वर्णुच्या काळजां आमची उबारन काळजां आमची उबार तुका नांव वाडच्याक तुका नांव वाडच्या आनी आमचो मोग आनी आमचो मोग तुजे थंय उमाळटा तुजे थंय उमाळटा. काळजांत थावन आमी म्हणटा काळजांत थावन आमी म्हणटा समिया जेजू सोम्या जेजू तूं आमकां दिताय तूं आमकां दिता सुख आनी संतोष सुख आनी संतोष. काळजांत थावन आमी म्हणटा काळजांत थावन आमी म्हणटा समिया जेजू सोम्या जेजू. वय मोगाचे नांव शांती सेम त्रिंदादीक मान कर तांचे आराधन कर तांचे हजरपणा अनुभव करता आसतना देवच आमच्या काळजांत उलयता. तो आमकां बरें करता तो आमकां गूण करता. आयच्या दिसा तो आमच्या सांगाता रावन तो आमकां चलोवन वता. आमच्या फुडल्यान वचून आमच्या जिवितांत हरी एक यशस्वी हरी एक जैत हरी एक आशिर्वाद हरी एक समृद्धी वय हरी एका क्षेत्रांनी तो आमकां फोव करता. तर आमी पवित्र आत्म्या वाखणुया. आमी आयल्या हांगा तुका होगळसूं आमी आयल्या हांगा तुका होगळसूं काळजां आमची उबारन काळजां आमची उबार तुका नांव वाडोवंक तुका नांव वाडू आनी आमचो मोग आनी आमचो मोग तुजे थंय उमाळटा
तुझे थंय उमाळता काळजांत हांव आमी म्हणटा काळजांत हांव आमी म्हणटा पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या तूं आमकां दिताय तूं आमकां दिता सुख आनी संतोष सुख आनी संतोष काळजांत हांव आमी म्हणटा काळजांत हांव आमी म्हणटा मोगाळ आत्म्या मोगाळ आत्म्या हालेलुया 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 स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हो मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक व्हडा कुरपेचो बरो दीस वर्तो दीस महिमेचो दीस हांव मागता तुमी दैवीक कुटुंबाचे सांदे जावन आसात दैवीक उलो रैतीर मंदिर मुलकी हांगासर जावचे आराधन तुमच्या जाग्यार तुमच्या घरांत या तुमच्या कारखान्यांत तुमच्या कारार या खंयसर तुमी आसात तुमच्या कुजनांत थंयसर येवन पावता देवाची कृपा तुमचे थंय ती वाळटा आनी ह्या देवाच्या कृपेंत देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता आयच्या पयल्या वाचपांत गिदियोना लागीं सर्वेस्पर देव ताच्या दुता मुखांतर उलोवन अशें म्हणटा बुक ऑफ जॅडजीस चॅप्टर 6 वर्स 12 12वी वोड सर्वेस्पराचो दूत गिदियोनाक दिश्टी पडलो आनी म्हणालो बळिश्ट झुजाऱ्या सर्वेस्पर तुजे सवें आसो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पराचो दूत गिदियोनाक दिश्टी पडलो आनी म्हणालो बळिश्ट झुजाऱ्या सर्वेस्पर तुजे सवें आसा वय समिया जेजू तूं म्हज्या लागीं उलयताय आनी तूं म्हाका म्हणटाय हांव बळिश्ट झुजारी हांव एक बळिश्ट झुजारी हांव एक सत्यवंत झुजारी हांव एक धैर्यादीक शिपाई सर्वेस्परा तूं म्हजे सवें आसाय वय म्हज्या जिविताच्या झुजांत तूं म्हाका जैत लाभयताय म्हज्या हर एका संकश्टांनी तूं म्हाका पावताय हर एक म्हजी पिडा तूं गूण करताय ती सोसूंक तूं म्हाका कृपा दिताय म्हज्या जिवितांत निराश जावंक सोलवंक देदेस्पर जावंक या धावोंक तूं म्हाका सोडिनाय कित्याक तूं म्हाका बळिश्ट करताय तूं म्हाका सत्यवंत करताय तूं म्हजे सवें आसाय हालेलुया मोगाच्यानो कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र थंयसर 12 अध्याय वोड 10 2 Corinthians chapter 12 verse 10 सांत पावल म्हणटा जेन्ना हांव अस्कत तेन्ना हांव सत्यवंत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी म्हणा जेन्ना हांव अस्कत तेन्ना हांव बळवंत कित्याक समिया जेजू तूं म्हज्या सांगात आसतना तुजी सकत म्हजी जाता म्हजी अस्कत काय नपैस जाता म्हजें उणेपण तूं नपैस करताय हांव अयोग्य तरी तूं म्हाका योग्य करताय हांव ना फावो तरी तूं म्हाका फावो करताय म्हाका जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तूं म्हाका दिनाय होय तूं म्हाका बोळ दिताय होय समिया तूं म्हाका बोळ दिताय आनी तुजे थंय सर संगती हांव करूंक शकता सर संगती हांव करूंक शकता जर तर तूं म्हज्या पक्षान आसाय म्हज्या विरोध रावतलो कोण आसा तूं म्हज्या पक्षान आसाय तर म्हज्या विरोध कोण रावंक शकता होय समिया जेजू कोण म्हज्या विरोध रावल्या रे अंतराळा वयरी सकत या पाताळाची सकत या संवसारांतली कसलीच सकत या दुस्मानकाय या पिडाशिडा कसलेय तत्वार या समस्ये तिरास्कार निराशपण कितेंच म्हाका देदेस्पर करूंक शकना कितलो बरो जेजू तूं कितलो तूं म्हजो मोग करताय तुका हांव अर्घ आनी होकळाप दिता तुज्या हजारपणांत हांव जियेता तूंच म्हजें कोटें तूंच म्हजें निवासस्थान तूंच म्हजो आसरो म्हाका तुजो आसरो दी म्हाका राख आनी सांबाळ म्हजी दया कर म्हजी काकूत कर समिया म्हजी दुखां बसून काड म्हाका बुजय समिया म्हजी भिरांत पयस कर म्हजी कावजेणी पयस कर त्या समिया लागीं आमी उलोवया मोगाच्यानो आमच्या कन्नडा बुकान दैविक मधुर गीतेಗಳು कन्नड भक्ती गीतेಗಳ संग्रह आमच्या दैविक रितीमंत बूक हो जाय जाल्यार तुमी आमकां ऑफिसा फोन केल्यार तुमच्या घरा आमी पावयता ह्या गिताद्वारे मोगाच्यानो पपय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी उलोवया
आमकां कश्ट संकश्ट येतना मगाच्यान आमी भियेता, आमी गांवच येता. म्हज्या जिवितांत ती जायते कश्ट अनवर आयल्यान आनी त्या वेळार हांवें सम्या लागीं हिंस उतरांनी उलोवचें. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೆ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಜೀವ. होय सम्या जेजू, तुज्या भाशेन मोग केल्लो कोणूच ना, तुज्या भाशेन म्हज्या खातीर जीव दिल्लो कोणूच ना. तूंच म्हजो जीव सम्या. G28 पेज नंबर 115. G28 पेज नंबर 115. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. कितलो बरो इश्ट आमचो समी जेजू आमच्या सांगात आसा. तसो दांस आमच्या सांगात खरोच इश्ट एकच एक घडी सयत आमकां सोंड रावना. आमच्या सांगातच आसा. ताका उलो मारतना तो हजर जाता. ताचो सांगात आमकां धैर्य दिता, बळ दिता. आमच्या जिविताच्या कश्टांक फूड करूंक आमकां तो भोव करता. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. भोव मोगाच्यान आयच्या पयल्या वाचपांत ह्या न्यायकर्ताच्या बुकांत बुक ऑफ जजेस चॅप्टर 6 वर्स 12 ऑनवर्ड्स त्या सगळ्या वस्वरान 12व्या वळींत जावन आमी वाचता. गिद्योन म्हणलो एकलो तरणाटो आसलो. तो रातीचें दाका मळ्यांत गोव एकठांय करता आनी त्याच ना सर्वेस्पराचो दूत म्हणजे सर्वेस्परस ताका दिश्टी पडटा आनी म्हणटा, बळिश्ठ झुजाऱ्या सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. मोगाचें न्हू, गिद्योन रातीचें कित्याक वावर करता? सगळ्यांनी आमी दिसाक वावर करचो.
रातीक वावर करता कित्याक म्हळ्यार तो भियेलो. त्या दिसांनी इस्रायल परजा येवन देवान बसयल्ल्या त्या इस्रायल गांवांत येवन वस्ती करूंक तांणी सुरवात केल्या. मात्र तांणी गुडे दोंगर खणून समतट्ट कर तांचे नवे गादे तांणी कोसल्यात आनी तांतूं बी ओपलां आनी थंयसर बेळें जावंक सुरवात केल्या. मात्र त्या सुरविल्ल्या वर्सांनी वय थंयसर बेळें जावन आसा, तांच्या दोकां मळ्यांनी बरो दाखो जावन आसा, तांच्या गाद्यांनी बरें भात जावन आसा, बरो घोव जावन आसा, बरी विविध तरांची धानी वनस्पती जावन आसा. ते सवकास सवकास तांच्या त्या नव्या गांवांत देवान दिल्ल्या गांवांत ते थंयसर वस्ती करून सेटल जावच्यार आसात. तितल्यार तांच्या भोंवतणीचो लोक मिडियनायट्स तांकां द्वेश करतात आनी ते सांगाता मेळोन तांच्या शिपायांक हाडून येतात. एकल्या दोगांक न्ही 130 आनी 5,000 सैनिकांक घेवन येतात. मोर दॅन 135,000 सोल्जर्स आनी तांच्या हातांत बऱ्यांत बरी हत्यारां आसलीं. कित्याक त्या हजारां वर्सां तावन त्या गांवांत आसले. पूण इस्रायलीत नवेच आयल्या, तांच्या लागीं कसलींच हातारां नात, तालवारां नात, तालवारी नात, या दोणू नात तांचे कडेन, या तांचे कडेन वय ते तीर नात आनी झुजाचीं हात्यारां नात. सादो बळो दुबळो लोक हो कश्ट काण सगळो दीस कास्ट काण तांणी आतां बेळें केलां. आतां लोणचो वेळ आनी हे मिद्यानीतकार आज येता जाल्यार न्हंयस तांचें बेळें सोन व्हरतात. आसल्या गाद्यांक सगळ्यांक उजो दिवन वेतात. सगळे दाका मळ्यांनी तांचे गादे गोंवाचे जावन दी, भाताचे जावन दी, या खंयच्याय धानीचे ते सगळे हुलपोवन नास जातात. अशें इस्रायलीत बुकेचे पडटा. तांकां नवीं घरां बांदूंक जायना, तांच्या घरांकी उजो पेटोवन वेतात. कोलवांची घरां त्या काळार सगळ्या घरांक उजो पेटोवन येतात. देखून गिदियोन कितें करता, रातीचेंच थोड्या तरणाट्यांक घेवन गोंवाचे गादे सगळे लुवोवन ते बेळें आतां खंयसर एकठांय करचें. कोणाच्या घरांत एकठांय केल्यार ते येवन उजो दितात. खंय एक कोटारां बांदली जाल्यार तें तांकां कळटा. देखून ताच्या बुद्वंतकायेन तो रातीचें घोव एकठांय करून दाका मळ्यांत, कित्याक दाका मळ्यांत दाको जाल्ल्या वेळार मात थंयसर दाको आसता. आतां हेरा वेळांनी दुसरी दानी जाता पूण दाको जायना. देखून मिद्यानी त्या घरांक कळोवन असो म्हणून तो रातीचें दाका मळ्यांत आनी दास्तान करता. आनी अशें मिद्यानीतकार येती जाल्यार आमचें बेळें मेळचें ना. इस्रायली तांची भूक थांबयतलो, तांच्या कश्टांत आपूण पावतलो म्हणून. पोरण्या तस्तामेंतांत जाकोबाच्या पुता जुजेन कशें इजिप्तांत इस्रायलीचो जीव वांचयलो गी हांगासर गिदियोन वांचोंक पळयता. पूण ताचो उद्देश दुसऱ्याच तरान जावन आसलो. पूण सर्वेस्वराचो दूत रातीक ताका दिश्टी पडटा आसतना एक फावटी ताका भिरांत दिसली. कित्याक भिरांत दिसली, म्हाका जेन्ना पोरण्या तस्तामेंतांत एक चिंता आसलें, आजुनी थोड्या लोकां मदें आसा की देव दिश्टी पडल्यार आमी वाचचें ना, मरतले हांव, देव खडीन क्रूर म्हणून. पूण म्हाका जेन्ना अशें तो भियान कामता आसतना सर्वेस्वर देवाचो दूत देवाचो संदेश ताका दिता, बळिश्ट झुजाऱ्या भिये नाका, सर्वेस्वर तुजें सवें आसा. देखून आयच्या पयल्या वाचपा उपरांत थंयसर किर्तनांत वाचता, सर्वेस्वर आपल्या परजेक शांती दिता. आमचो देव मोगाचे न्हू, आमकां बेश्टायना. तो क्रूर न्ही, तो भयंकर न्ही, बगार, तो मोगाळ, मोवाळ, काकोदार, बिरमतीन भरलेलो. आनी तो गिदियोना म्हणटा, बळिश्ट झुजाऱ्या. गिदियोन भिवकुरो रातीक वावर करनासा, पूण देव ताका बळिश्ट झुजाऱ्या म्हणटा. वय मोगाचे न्हू, देव आमच्या सांगात आसतना आमी बळिश्ट जाता. आयच्या दिसा एका वर्त्या सांतासोय आमी उडास करता, सेंट जॉन यूड्स म्हणून. तो फ्रांसांत जल्मलो आनी 1621 1680 वर्सां पर्यंत तो जियेलो. ऑलमोस्ट 79 years. 14 वर्सांच्या प्रायरस तो निश्कळपणाची आंगवण करता आनी सुवार्ता प्रकट करूंक लागता. देव ताच्या सांगाता आसलो. देखून 20 आनी 4 वर्सांच्या प्रायरस व्हड घेतस धैर्यान तो सुवार्ता प्रकट करूंक सोदता. व्हड प्रवचन करतना देव ताच्या सांगाता वावरलो. एक अस्कत मनीस बळवंत आनी सक्तेवंत जाता. वय ताणें रिलिजियस मेळ सयत घडले आनी त्या याजका मुखांतर त्या रिलिजियस सिस्टम मुखांतर ताणें सुवार्ता प्रकट केली. देवाचें राज्य ह्या संवसारांत स्थापन करूंक साध्य वय प्रयत्न केल्लें जावन आसा. वय मोगाचो देव आमच्या सांगात आसतना आमच्या विरोध रावूंक कोण शकता. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वर्सांत 30 आनी 1 वळीर आमी वाचता. रोमन्स चॅप्टर 8 verse 31. सर्वेस्वर देव आमच्या सांगात आसले आमच्या विरोध रावतलो कोण. गिदियोन भियेलो तरी मोगाचें न्हू, सर्वेस्वर देव ताच्या सांगात आसलो. सर्वेस्वर देवान मोगाचें ताका खुणां दाखयलीं. थंयसर ताणें देवाक बली अर्पीत आसतना त्या फातराचेर ताणें पेटयल्लें तें खाण देवान उज्यान तें भस्मिलें आनी ग्रासिलें. आनी ताजे उपरांत मिद्यानी ते 135,000 आयले तरी तो केवल इस्रायलीच्या जायते जाणांक आपयता. 6 जाण येनात. आयिल्ल्या पैकी अस्कत आसले केवल 300 लोकांक घेवन. कसलींच व्हड हातरां तांचे लागीं नासली, केवल मोडक्यो आसल्यो. आवाज करच्यो मोडक्यो. त्या मोडक्यो बडोवन या खोम फुगून आनी डॉलक बडोवन मोगाचें न्हू ताणें
135 मिद्यानितकारां सोलवयल्या मातनी उपरांत तांचो संवार करूंक थंय साध्य जालें. अशें मिद्यानितां हांव इस्रायलितांक वय बचाव करूंक गिदियोन एकलोच 300 त्या शिपायां थंय मोगाच्यान ताका साध्य जालें. 135,000 खंय आसात, 300 खंय आसात, पूण मोगाच्यान ह्या 300 लोकां सांगता, इस्रायलितां सांगता देव आसलो देखून सर्वेस्पर देव तुज्या सांगता म्हज्या सांगता आसतना मोगाच्यान आमी कितले अस्क जाल्यार देव आमकां बळवंत करता. आमच्या जिविताच्या कश्टांक फुड करूंक वय ल्हान भुरगो वाडटा आसतना ताका शिकोवंक कस जाता तरी जर तर सर्वेस्पर देव तुज्या सांगता आसा, तुका शिकोवंक ती गिन्यान म्हत्व जाणवाय समजणी सगळी तो तुका दिता. तरणाट्या प्रायर जायत्यो वायट सवयो आमकां दोस्तात, आमकां आकर्शीत करतात. ह्या जावंक पुरो मिडिया जावंक पुरो मोबायल जावंक पुरो या कितेंय दुसरे संगती जावंक पुरो रक्तामांसाच्यो वंदवण्यो, पूण सोमी आमच्या सांगता आसतना आमच्या परिक्षेनी आमी जैत जोडटा. बऱ्यांतले बरे मार्क्स घेवन, बऱ्यांतले बरे वय रिजल्ट्स घेवन आमी उत्तीर्ण जाता आनी बऱ्या फुडारा पावता आनी वेळार आमचो भेस आमी विसता. याजक जाता, रिलिजियस जाता, या काजर जाता, जिविताचो सांगाती, जिविताची सांगाती देव तुका दिता. देव तुज्या सांगता आसल्या बरो. देखून ह्या हप्त्यान कानाडा रेतीर आसली, ह्यातल्या व्हडा संख्यान लोक येवन हांगासर रेतीर करून गेलो. आनी आतां परवां रेतीर आसा 20 आनी 1 तारीख तावन 20 आनी 4 तारखे पर्यंत सुडकेची सोडवणेची विशेष रेतीर, पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची विशेष रेतीर वय मोगाच्यान देव आमच्या सांगता आसल्यार थोडे फावटी आमकां भोगना या आमी रियलायज करिना आमच्या सांगता देव आसा म्हणून. एक बरी रेतीर करतना वी रियलायज दॅट लॉर्ड इज विथ अस. येसू देवरो ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಇದ್ದಾರೆ, देव आमच्या सांगता आसा म्हणून. वय मोगाच्यान देव खंडीत जावन म्हज्या सांगता तुज्या सांगता आसात. कितले आमी अस्क जाल्यार आमकां बळवंत करता. देखून आमी व्हडा धैर्यान आनी भावार्थान गावया. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ ಸ್ವರ್ಗವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ನೀ ತೋರಿದೆ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಸ್ವರ್ಗವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ವರ್ಗವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. वय मोगाच्यानो आमच्या खातीर जीव दिल्लो आमचो इश्ट, नान्ना स्नेहिता, म्हजो इश्ट, म्हजो सांगाती, म्हजें धैर्य, म्हजें व्हड तो सोमी जेजू, म्हज्या खातीर ताणें जीव दिला. तो म्हज्या सांगता तुज्या सांगता आसा. तर मोगाच्यान आज विविध त्या सांगा खातीर मागया. जो कोण आज जन्म दिवस आचरसून आसात, काजाराचो दीस आचरसून आसात, तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. बर्थडे ऑफ शायनी कोयेल्लो, थँकिंग गॉड फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स. Birthday of Severin Mendonça Kulshekar. 12th birthday of Sherwin Fernandez Attavar. Andrew D'Souza. Rima आणि Rencia Matthias Mood Belde. First birthday of Gavin Theon Pinto, London, Borivali. Sweta Prima Lasrado, Santakatte. Priscilla Gomes, तुमकां भागी जन्म दिवस, व्हेरी हॅपी बर्थडे. देवाची विस्नार आशीर्वाद मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अजित प्रिया आनी कुटाम. सांत आंतोनीच्या मानाक सेवरीन डिसोजा मुदारंगाडी.
व्हॅलेन्सियो विबन मेंडोन्सा बेलमंड लिडिया डिकोस्टा फातिमा ऑलिवेरा मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या खातीर मोगाच्या मनशांक आस्पत्रेंत बरें करून बेगीनच घरा फाटीं आपण हाडल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत विजा मेळ्ळेल्या पासत पासपोर्ट वेळार जाल्ल्या पासत एजंटान वयत भायर वचोंक वेळार विजा आनी पासपोर्ट दिवन काम करून दिल्ल्या पासत बायते वर्सां जावन फाटीं पडलेलें बायल्या गांवचें वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत सांबाळ वाडयलेल्या पासत दुबय वचून काम नातलें सबार म्हयने उपरांत देवाक अर्गां दैवी कलोरित मंदिरांत मागण्या उपरांत थंयसर काम मेळ्ळेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे मेळ्ळेल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत ह्या दिसांनी नव्या घराचें उक्तावण जाल्ल्या पासत अपुरब्याचें व्हडलें सयत घर बांदूंक देवान आर्थीक आशिर्वाद दिल्ल्या पासत बँकाचें लॉन मेळ्ळेल्या पासत वय MBBS सीट आशिल्ल्या त्या कॉलेजींत त्या वय मेडिकल कॉलेजींत देवान फाव केल्ल्या पासत इंजिनियरींग कॉलेजींत सीट मेळ्ळ्या पासत BSc नर्सिंगाक सीट मेळ्ळेल्या पासत लॉ करूंक साध्य जाल्ल्या पासत विविध शिकपाक वय साध्य जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू मोगाच्यानो विविध त्या सांगा खातीर मागो उलो दिला तांच्या त्या सांगा खातीर आमी मागया बरी भलायकी मेळच्या पासत पेन्नी डिसोजा दुबय बेगीनच बरें जावचे पासत डॉनाल्ड लोबो सुरक्षीत पयन UKक जावचे पासत सोजा गेल्ल्या कुटुंबीक मागो उलो दिता आशेर सॅम्युएल हाच्या बऱ्या भलायके पासत आनी तशेंच रोजलिन डिसिल्वा दुबय हाच्या बऱ्या भल्या पासत विविध तरांचे पिडा गूण जावचे पासत आमी मागया विशेश जावन ऑटिझम पिडेचीं भुरगीं आसात त्या भुरग्यांक देवान बरें करचे खातीर आनी तांकां बरें करून सांबाळूंक जायते कश्ट आसात त्या आवय बापायक साध्य जावचे पासत सबार भुरग्यांक मानसीक तरांत बरी वाड वळना दोळ्यांची दिसना ह्या मतींत तांकां शिकोवंक जायना कॉन्सन्ट्रेशन डिफिशियन्सी आसता आनी थोड्यांक कुडीचें उण आसता सारकें चलोवंकय जायना ह्या उठोवंक जायना तांकां जिरवण नासना असल्या सर भुरग्यां पासत व्हडा भक्तीपणान आमी मागया आनी ह्या म्हयन्यांत आमी उडास करता डिवायन पेट्रन्स दैवी कलोरित मध्य सर पात्रांना खातीर उदार मनान दान दिल्ल्या हर एकल्या पासत आमी भक्तीपणान आमी मागया सर्वेस्पर देव तांचेर 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फाव करून दी सर तरांनी आशिर्वादान दिवं म्हणून मागया बरी सैरीक जावचे पासत आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान तयाराय करना जावचे पासत काजर जावंक ओपनांतल्या थोड्यांनी काजर जावंक ओपोवचे खातीर वेळार तांचो एक बरो फुडार आसा करचे खातीर काजर जाल्ल्यांक वेळार भुरगीं जावचे पासत भुरगीं नाका म्हूण फाटीं गेल्लीं आसात तांणी वेळार भुरग्यांचे देणे तांकां मेळाशें देवान तें दिल्लें देणें स्विकार करीशें कसली अडकळ आसात भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागून आसता आमी तांच्या खातीर मागया आनी उत्तर प्रयाच्या आवय बापायक थोड्यांनी घरांतले भायर घालां तांची जतन घेवचे खातीर भुरग्यांनी ते आश्रमांत थंय हांगासर आसल्यार तांची भेट करचे खातीर तांकां मोग दाखोवचे खातीर सर आश्रमा खातीर आमी मागया थंयसर वय खच्चस्त्राचें उणेपण जावन आसा दैवी कलोरित मंदिरांत हांगासर रेतेर मंदिराच्या सर गरजांनी हांगासर जायते जाण लोक येता रेतेर करूं येता हांगासर कसलोच तात्वार जायनाशें उदार मनाच्या दानींनी पात्रोनांनी हांगासर कुमक करचें आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेत तांच्या आत्म्याच्या साल्वासांवा पासून मागया त्या वातीन लिगोरी डिसोजा 7th death anniversary of Arnold Adolf Castellino, Mira Road, Alphonsus Aguera, 3rd month Main Mass Belman, Teresa D'Souza, Christine, कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता अनिल मारिटा 7th death anniversary of Leo Coutinho, Borivili, Lynette D'Souza Angeloru, देवादीन लिगोरी लोबो कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता कार्मिन फुटाडो मुल्की देवादीन वालेरियन फेरावो उडपी सर आत्म्याचो उडास करता सिल्विया टेलिस देवादीन अल्फोन्सुस आगेरा मन्स माइन मास ऑफ फ्लोरा क्रास्टा त्रासी वाइफ ऑफ जोसेफ क्रास्टा बोनिफेस सिरिल आनी लीना तावरो एंटनी कार्मिन नरोना आनी कुटुंबांत सरल्या सर वंच उडास करतात आमी सकड मरण पावल्यांचो पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास कर म्हणया सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बार तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन आमी देमी घालया बोपय सक्रामेंताक दिश्टकान नमस्कार करया ताजे सारको मोग करतलो कोणूच ना आमकां
म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. गीत नंबर ये मौत अमूर ये 33. संतोषाच्या उमाळ्यांनी बरो काळजा आमची तुझे थंय उबारू, तुका हरसून तुका वर्णून गायता वेकास्ताळ्या. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रचणारा, ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. बळिश्ट झुजाऱ्या सर्वेस्पर तुझे सवे आसा. ही उतरां मोगाच्या न्हू. सर्वेस्पर देवान ताच्या दुता मारिफात गित्योना सांगलेली आयच्या पहिल्या वाचपांत आमी वाचता. वय आमी ह्या संवसारान मोगाच्या न्हू भियेता घाबरता गित्योना बरी. वय थोडे फावटी लिपोनी आमी बसता. असल्या वेळार सर्वेस्पर देवाचो दूत आमकां म्हणटा, ह्या सर्वेस्पर देवाचो संदेश आमकां म्हणटा, देव आमच्या संगाता आसा, देखून आमी भिवची गरज ना. देखून हर एक फावटी आमी रेतेरेक येता आसतना मोगाच्या न्हू हांगासर आमकां हो अनुभव जाता. आमच्या जिवितांत आमकां भिरांत खवजिणी आपाधैर्य ह्या फुडल्या जिविता विशयान आमकां आसची ती एंग्जायटी, स्ट्रेस, टेन्शन आमकां लिपोवन रावचें करता. एका तराच्या धाभावाकाल आमकां हाडटा. देखून हाचे तावन सुटका सोडचे खातीर आमी एक बरी रेतेर करता. दैवीक रेतेर मंदिर मोगाचें न्हू हांगासर विविध तरान रेतेऱ्यो चलोवच्या खातीर आसा. आतां परवां 20 आनी 1 तारीख तावन 20 आनी 4 तारखे पर्यंत ब्रेस्तारा संजेर तावन आयतारा दनपारा पर्यंत सुटकेची डेलिव्हरन्स विशेष रेतेर आसा. ही रेतेर कित्याक आमी करची? आमच्या भिरांती तावन खावचेणी तावन आमकां वेडो घाल्ल्या हर एका थराच्या वायट सवयांच्या त्या बंदडे तावन सांकळी तावन आमी सुटका जोड देवाची सोडवण आमी अनुभव करता आसतना मोगाचें न्हू आमी बळिश्ट झुजारी जाता. आमच्या जिविताच्या कश्टांचेर आमी जैत व्हरता. आमच्या हर एका तराच्या वैरीचेर जैत व्हरून सासनीक जिवीत आमी आपणायता. देखून ह्या म्हयन्याच्या 11, 20 आनी 9 तारीख तावन 30 आनी 1 तारीख पर्यंत 29, 30 आनी 31 तिनी दीस सकाळी जावन सांजे पर्यंत विशेष रेतेर आसा. फ्रीडम इन क्रायस्ट कन्वेन्शन. सोमयातें क्रिस्तातें खरें स्वातंत्र्य आमचें करून घेजय. ही रेतेर इंग्लिशान तशेंच कोंकणीन कोंकणी लोकांनी येवयत, इंग्लीश करता आसल्यान येवयत. ह्या रेतेरीन मोगाचें विशेष तरान सोमयातें स्वातंत्र्य आमी अनुभव करतले. आमी सोमयातें कशें स्वातंत्र्य अनुभव करचें आयच्या वाचपांनी आमकां स्पश्ट तरान संदेश मेळटा आसतना मोगाचें हो संदेश आमी जोड घेवंक त्या संदेशा प्रमाणे धैर्यान भावार्थान आनी सासनीक जिविताच्या कृपेन जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी कृपा जोड घेवया. आमची पातकां आमची अस्कतकाय वळखून घेवन आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर,
सोमिया काकृत कर. प्रार्थोया. आज आमी भाग्यवंत जुवांव युथ याजक फ्रांस असो आज आमी उडास करता. सर्गींच्या बापा, मनशा गिन्यानावरती क्रिस्ताची ग्रेस काय परगटूंक भाग्यवंत जुवांव याजकाक तुवें विंचून काडलोय. ताज्या देखीन आनी शिकवणेन जेजूक दिसान दीस अदीक वळखूंक आनी शुभ वर्तमान प्रमाणे विस्वासीपणान आमचें जिवीत मांडूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांतले वसप. सर्वेस्पराचो दूत आयलो आनी तो ओफ्राच्या सिंदूर रुखा पोंदा बसलो. तो रूख अबियेराच्या वंशाच्या जोआशचो. ताचो पूत गिदेयोन मिदियानीता तावन गोव लिपोवचे खातीर दांका घंट्यांत तो मळटालो. सर्वेस्पराचो दूत ताका दिश्टी पडलो आनी ताणें ताका म्हळें, बळिश्ट झुजाऱ्या, सर्वेस्पर तुजे सवय आसूं. गिदेयोनान ताका जाप दिली, म्हज्या दन्या, सर्वेस्पर खरच म्हजे सवय आसा. तर हें सगळें आमकां कित्याक घडलें? आमच्या पुर्वजांनी आमकां वर्णिल्लीं तीं विचित्र कृत्यां खंय आसात? तांणी आमकां सांगलें, सर्वेस्परान आमकां खरेंच इजिप्तांतली भायर काडल्यांत. पूण आतां सर्वेस्परान आमकां सांडल्यांत आनी मिदियानी तांच्या अधिकाराखाल घाल्यांत. सर्वेस्परान ताचें शींग वोवन म्हळें, वोस आनी तुजे ते आसलेले सक्तीन इस्रायल परचेक मिदियानी ताच्या हातांतली सोडय. वय, हांव तुका धाडटां. गिदेयोनान ताका जाप दिली, म्हज्या दन्या, हांव इस्रायल परचेक कशें निवारूं? पळय, मनस्सेंत म्हजी कुळी भोव सुलान आनी म्हज्या बापायच्या घराण्यांत हांव सकटां प्रास निमाणो. पूण सर्वेस्परान ताका म्हळें, हांव तुजे सवय आसतलो आनी तो मिदियानीन तसो तांचे मदल्या निमाण्या मनशांचो पर्यांत नाश करतलोय. गिदेयोनान ताका जाप दिली, म्हाका तुजी कृपा लाभल्या तर म्हजे कडेन उलयता तो तूंच म्हूण म्हाका कळीत जावच्याक म्हाका एक खुणा दी. हांवें वचून तुका म्हजी एक काणीक हाडून येसर दया करून हांगासो वचनाका. ताणें जाप दिली, तूं पाटी येसर हांव हांगाच रावतलो. गिदेयोनान वचून एक बकऱ्या पील मारलें आनी एक एफा गोवा पिट्ट्यांचो बकऱ्यो तयार केल्यो. ताणें बकऱ्या पिलाचें मांस एका दाल्यांत घालें आनी एका आयदनांत कडी ओतली आनी हें सगळें सिंदूर रुखा मळांत हाडून देवदूता मुखार दवरलें. तेन्ना देवदूतान ताका म्हळें, मांस आनी बकऱ्यो घेवन ह्या कोटपाचेर दवर आनी कडी ओत. गिदेयोनान तशेंच केलें. सर्वेस्पराच्या दुतान आपल्या हातांतली बेतकाटी मुखार हाडली आनी तिचे तकलेन मांस आनी बकऱ्यो आपडल्यो. तेन्ना कडपातावन उजो भायर सरलो आनी ताणें मांस आनी बकऱ्यो गिराशिल्ल्यो. पूण सर्वेस्पराचो दूत गिदेयोनाच्या दोळ्या मुखलोवन पैंच जालो. हो सर्वेस्पराचो दूत म्हूण गिदेयोनाक समजतच ताणें म्हळें, हाय सर्वेस्परा देवा, हांवें सर्वेस्पराच्या दुताक मुखामुखी पळयलो. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, शांती तुवें सवय आसूं, भिये नाका, तूं मोडसो नाय. गिदेयोनान ते सुवातेर एक वेदी उबारली आनी ताका सर्वेस्परूस शांती म्हूण नांव दिलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परचेक समाधानाचे उतार सांगता. सर्वेस्पर आपल्या परजेक समाधानाचे उतार सांगता. सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो समाधानाचे उतार सांगता. वय, आपले परचेक आपल्या भक्तांक आनी सगळ्या काळजांत ताशीची परतेल्ल्यांक शांती पाटयता. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परचेक समाधानाचे उतर परगटता. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतले उपजतले. नितीवंतपण सर्गार ताव नदर घालतले.
श्लोक सर्वेस्पर आपले परजेक समाधानाचे उतर परगडता. खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पटयतलो आनी आमची भूंय आपले फळ दितली. नितीवंतपण ताच्या फुडल्यान वेतले आनी अशें वचून ताची वाड तयार करतले. श्लोक सर्वेस्पर आपले परजेक समाधानाचे उतर सांगता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. कितलो वर्तो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामादेवा परमणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राज्यांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. परत्यान हांव तुमकां सांगता, एक खरें तरी सुवेच्या बेरडांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राज्यांत इतले ससारेन रिगासना. इतलें आयकून ताचे शिस थाठक्क जाले आनी म्हणाले, तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें? जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशाक तें असाध्य होय, पूण देवाक सर संगती साध्य. तितल्यार बेद्रू उलोवन म्हणालो, आमी पळय सक्कट सांडून तुजो पाटलाव केला, आमकां तर कितें मेळटलें? ताका जेजून जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगता, नव्या जिवितांत मनशापूत आपल्या महिमेच्या सिंहासनार बसून आसतना म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनाचेर बसून इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नीत करतल्यात. ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवा पासत घरदार, भावां भयणीक, आवय बापायक, भुरग्यां बाळांक आनी भूंय बाट सांडलां, ताका 100 वांट्यांनी फाटी मेळटले आनी तो सासणीक जिवीत जडटलो. पूण सबार जण पयले आसात ते निमाणे जातले, निमाणे आसात ते पयले जातले. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकनी तुका क्रिस्ता. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. ह्या म्हयन्यांत आमी दैवीक पात्रोनाचो उडास करून ताचे खातीर विशेश तरान आमी मागता. हे पात्रोन म्हणजे पेट्रन म्हळ्यार बापाय सारके. दैवीक लोरेत्री मंदिराच्या गर्सांत ते पावलेले आनी तांच्या जिवितांत एक वर्ते दान दिलां ह्या जाग्या खातीर. अशें दान दिल्ल्यांच्या पैकी एकल्याचो म्हाका उडास येता. ती बंबई बोरिवली रावता. 80 वर्सां तिका उतरल्या. ग्रेसी म्हण तिचें नांव. तिणें हांगासर 1 लाख रुपया दान दिल्लो आनी तिचे कडेन विचारतना ती म्हणटा, तिणें हे पयशे वाटे देगेर उडयलेले वस्तू म्हणजे वेस्ट बास्केटीन थंय हांगासर रस्त्या देगेर उडयलेले वस्तू विंचून ते वस्तू विकून तिणें ते पयशे एकठांय केल्ले जावन आसा आनी अशें उदार मनान तिणें दान दिल्लें जावन आसा. ती सदांनीत म्हणल्या बरी थंयसर मदर तेरेसाच्या आश्रमाक वचून थंयसरी ती सेवा दिता. इतली उतर प्राय जाल्या जाल्यार थंयसर वचून कितें काम वावर करून तिका जाता, झाडचें गी, पुसचें गी, ह्या पिडेस्तांची सेवा करची गी, तें काम ती करता आनी तेजें जिवीत तिणें संपूर्ण तरान समर्पून दिलां. ती तरी एक दुर्बळी जिणी जिवन आसा. म्हणजे दान दितले मोगाच्यान कितल्या उदार मनान दान दितात. एकली हाँगकाँगांत काम करतली, घर खात्याक काम करतली, तरी थंयसर धनियांची न्यूज पेपरां आसली. ती न्यूज पेपरां उडोवच्या बदलाक ती दास्तान करून एकठांय करून ती विकतली. ते विकून मेळलेले पयशे सांत आंतोनीच्या आश्र्याक आनी थोडे फावटी दैवीक लोरेत्री मंदिराक तिणें दान दिल्यात. आसल्ल्यांतलें इतलें मोगाच्यान दान दिवन तांणी सर्गींच्या राज्याची ग्रेस्काय तांणी आपणायल्या. आनी आयचो सांती तसोच भाग्यवंत जुवांव युद्ध या जॉन युड्स आमी म्हणटा फ्रांस असो 17व्या शतमानांत तो थंयसर जल्मून थंयसर लगभग 71 वर्सांच्या प्रायर 9 वर्सांच्या प्रायर तो मरण पावलो. त्या काळार थंयसर युरोपांत इंडस्ट्रियल रेवल्युशन जाल्लें म्हणजे चड आनी चड ग्रेस्तकाय वाडिल्ली. सर तराचे सवलत्यो थंयसर आसा जाल्ल्यो आनी मनशां ती त्या लोकां ती ग्रेस्तकाय वाडिल्ली. पूण ह्या ग्रेस्तकाय सगळ्यांक तो पाठ करता
शिकपांत हुशार आसलो 14 वर्सांच्या प्रायरच निष्कळपणाची आंगवण तो करता सांगता हेर आंगवणी दुबळीकायेची आनी विधेयपणाची आंगवण तो करता 20 आनी 4 वर्सांच्या प्रायर तो वोर्ड घेतलीच सुवार्ता परगट करूंक तो सुरू करता थंय हांगासर विशेष रेतेऱ्यो आतांच्या काळार आसल्यो रेतेऱ्यो त्या काळार नासल्यो ताणें 110 की चड रेतेऱ्यो ताणें दिवन लोकांक देवाच्या राज्या विशयां सांगून पातक रडोन जिणी बदलूंक ताणें उलो दिल्लो जावन आसा आनी तो घणघणीत सरमाव दितलो पूण कुमसारान बसता आसतना देवाची दयाळाय खाकूत आनी मोवाळाय तो सांगतलो आनी अशें ताचें जिवीतच सर्गींची ग्रेसकाय जोडच्या खातीर ताणें समर्पण दिलें वय मोगाचें न्हू संवसारीक ग्रेसकाय आमकां देवूच दिता म्हूण ह्या बुकांत ती आमी वाचता देवाचें आशिर्वाद आमकां ग्रेस्त करता पूण तातूंत कसलेच कश्ट संकश्ट आसनात द ब्लेसिंग्स ऑफ द लॉर्ड वील मेक वन रिच बट नो सॉरो वील बी अटॅच टू इट पूण मोगाचें न्हू ग्रेसकाय येता आसतना आमी ग्रेसकायेक चिडकोवंक साध्य आसा आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें एकलो तरणाटो ग्रेस्त जावन आसलो जेसूचो पाटलाव करून सासणी जिवीत जोडूंक आशेतालो पूण आपली ग्रेसकाय दुर्बळ्यांक दुर्बळ्यांक वांटूंक तो तयार नासलो देखून जेसू म्हणटा ग्रेस्त मनशांक सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट एक खरें म्हळ्यार कॅमल वंटे एका सुवेच्या बिर्डांतल्यान सुव्याच्या त्या इड्यांतल्यान म्हणी पाशार जायत हें असाध्य मोगाचें न्हू सुवेचें इडें या तें बिर्डें कितलें ल्हान आसा तरी तांतल्यान म्हणी पाशार जायत ग्रेस्त मनशांक सर्गींच्या राज्यांत रिकोवंक असाध्य म्हणटा जेजू तशें म्हळ्यार मोगाचें न्हू ग्रेस्त सर्गींच्या राज्यांत विगानान म्हणणी हांवें पळयलां कितले ग्रेस्त आसात तांच्या जिविताचो उद्देश जावन आसा वय नान ಕೊಟ್ಟದ್ದು ನನಗೆ ನಾನು ಬಚ್ಚಿಟ್ಟದ್ದು ಪರರಿಗೆ जर तर हांवें पुंजोवन दवरलें तर हांव मरता आसतना कितेंच व्हरना म्हूण जिवितांत आसतना असलें सगळें दान दिलें कितलेशा जाणांक हांवच वळखता मोगाचें न्हू कसलें निस्वार्थी उदार मनाचे दानी जायते जाण आसात तांचे पैकी दैवीक लोरेतन मंदिराचे पात्रोन विशेश जावन आसात तांचे खातीर मोगाचें न्हू हांव आज देवाक अर्घ आनी होगळाव दिता आनी तांचे खातीर आमी मागया आनी आमच्या जिवितांत देवान दिल्ली ग्रेसकाय गरजेवंतांनी वांटून घेवच्यांत आमकां उदार जावंक आनी सर्गींची ग्रेसकाय जोडूंक देव आमकां हर एकल्यांक फावो करून म्हण भक्तीपणान आमी मागया गीत नंबर C37 C37 सर्वोत्तमचे मोगाळ बापा काणीक जाऊन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे बेसा कितेंच ना आमचे ह्या संवसारा आसा जर कितें तुवेंच दिलें भेटयता आमकां ह्या बलिदानान तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवें भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवान सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्या पयशे बेच्या दावाक सर्वीस पॉवर मानून घे प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान तूं मानून घे तातूंत तुज्या आनी आमच्या मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो भाग्यवंत जुवांव युथ असल्या श्रेष्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोन दर एका काळात तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती
गायता Povidal baraso serves por tu Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येतात का जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा तू खरोच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सत्संगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवांतपणाचो परवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुजेतीचो पती भाग्यवंत धर्मदूत भाग्यवंत जुवांव युथ याजक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फर्नांडमेंट्स या सुडीच्या त्या मारती संत भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय आमचे आस्पदीक गरजेवंता सांगात आमी वांटून घेजय देखून व्हडा भक्तीपणान आमी मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या कडल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें भरवो शानत्रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय कित्यारच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ
जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेसू क्रिस्तची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय असो. माया मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेऊया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. हो आमचो समीचेचो क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडल्या ताच्या रगत ताणें भरयलां. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर आमचे भाग म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ D34 D34. काळीज मुझे राखो नसा सुम्या तुझ्या येण्या अत्रे गान हा लालेव नसा दुनिया तुका सेवच्या अंकाराच्या जीवितांत्या उजवाड तुझो फांक सर्गीच्या त्या जेवणाक तुझ्या सौम्या माका बस. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडता संवसारांत तसो उपकार घेवन सरकार ताची भागीदार आमी जावंक पावो. हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. मगाच्यान दैवीक रेत्र मंदिराक हर एका शनवारा सकाळी तावन संजे पर्यंत रेतेर जाता 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत. ह्या रेतेरीचो फायदो जोड मोगाच्यान चड आनी चड आशिर्वादां जोडा. हप्त्यामध्ये येवचे आसल्यार सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा ह्या 5 दीस सकाळी 9:30 वरार वयल्या कॉपेलांत विनवणेच्या कॉपेलांत विनवणी घालून सक्रामेंत दवरून आमी मागणी करनासता तुमी येवयेत. आनी 12 वरार at 12 o'clock in the afternoon हर एका दिसा मिसाचें बलिदान आसा. ताच्या उपरांत आयिल्ल्यांक सगळ्यांक हांगासर जेवणी आसा. अशें मोगाच्यान आमी चड आनी चड क्रिस्त थंय आमी दैवीक स्वातंत्र्य अनुभव करया. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, sumia kam argan divya, Alleluia, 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 sumia kam argan divya, Alleluia. Somiam so sodvonda, sadan sam so buzvonda, somiam so sodvonda, sadan sam so buzvonda. राखताम कर एक दिसा दिवता सोवादा. राखताम कर एक दिसा दिवता सोवादा. Alleluia, Alleluia, sumia kami अर्गां दिव्या, Alleluia, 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 sumia kami अर्गां दिव्या, Alleluia. मोगाळ पुता सवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.